आज आमी कासावली न्यू पीएचसी कडेन येयलेले आसा आनी आमकां कळलेले आसा की गोंयांत फस्ट ओमिक्रॉन केस आमच्या हॉस्पिटलांत डिटेक्ट जालोलो आसा. आतां हें दवरलें इन्फ्रास्ट्रक्चर सरकारान बांदलां तें एक बरें आसा, पूण ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चर पळय बांदलां तितून कांय सिस्टम ना. आतां पयलीं ह्या हॉस्पिटलांत आमी फस्ट फ्लोर आनी सेकेंड फ्लोर कोवीड हें केल्लें, डिक्लेर रूम्स केल्लें. आतां हो पळय हें आसा कोवीड आसा रूम तो फस्ट फ्लोरार आसा, सेकेंड फ्लोरार एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफीस आसा. आतां हें फस्ट फ्लोराचें कोवीड पळय हें केलां, आयसोलेशन थोड्या फॅमिलीक आयसोलेशन केलेलें आसा, कोणाक सिमटम्स ना नासतनाय आयसोलेशन केलेलें आसा. पूण आयज जेन्ना कोवीड ओमिक्रॉन डिटेक्ट जालोलो आसा, ते दुसऱ्या पेशंटांक कितें जातलें? जे पळय आयसोलेशनान दवरलें तेंकांय फोणान उडयलां हेंच्यांनी, आनी कांय एरिया सील ऑफ कांय करूंक ना, कांय कोवीड प्रोटोकॉल ना. आतां हो फस्ट फ्लोरार जो कोवीड रूम आसा तेजो टॉयलेट कोवीड रुमांतल्यान भायर आसा, म्हणल्यार तो भायर वयता, फाल्यां तो कोण जो स्टेप्सांतल्यान कोण वयर येता ताका कोवीड जावपाक शकता. म्हूण हो सरकार सिरियस आसा काय? सो आमी ह्या सरकाराक मागपाक सोदता, स्पेशली द हेल्थ ऑफिसर, जे नॅसेसरी इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ते आनी कोवीड प्रोटोकॉल आसा ते पयलें मेनटेन कर. आतां कोवीड पेशंट आसा तांकां उदकाची फेसिलिटी ना, तांकां जेवणाची फेसिलिटी